नमस्कार, म्हजें नांव दिनेश बोरकर. हांव आज मकर संक्रांत ह्या शब्दाचेर कविता म्हणपाचो आसा. ही कविता ह्या शब्दाचेर कित्याक म्हणल्या तर मकर संक्रांत ह्या शब्दाच्या प्रत्येक अक्षराचेर म्हजी प्रत्येक ओळ आसा. तर सुरवात करया. मकर संक्रांत मनयतात ह्या दिसांनी सौभाग्यवती हळदी कुकूम जसो एक सण. मनयतात ह्या दिसांनी सौभाग्यवती हळदी कुकूम जसो एक सण. करतात साज श्रृंगार आनी अर्पितात आपले देवतेक पयलें वायण आनी खण. करतात साज श्रृंगार आनी अर्पितात आपले देवतेक पयलें वायण आनी खण. रहदारींतल्यान वाट काडीत ती दुसऱ्यांगेर वतात घेवपाक हें लेण. रहदारींतल्यान वाट काडीत ती दुसऱ्यांगेर वतात घेवपाक हें लेण. संकटाचेरय मात करीत, संकटाचेरय मात करीत आनंदान आनी उत्साहान दितात हें सौभाग्याचें देण. संकटाचेरय मात करीत आनंदान आनी उत्साहान दितात हें सौभाग्याचें देण. क्रांती घडोवपी क्रांतिकारी ह्यो बायलो म्हणटात तिळगूळ घ्या आनी गोड गोड बोला. क्रांती घडोवपी क्रांतिकारी ह्यो बायलो म्हणटात तिळगूळ घ्या आनी गोड गोड बोला. तरी आमच्या समाजांत थोडे तांकां म्हणटात घरदार आनी भुरगीं बाळां सांबाळात. तरी आमच्या समाजांत थोडे तांकां म्हणटात घरदार आनी भुरगीं बाळां सांबाळात.